बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकाचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. ऑक्टोबराची 20 आणि 8 तारीख सा सिमांव आणि सा जूद या दोगां आपोस्तलांचे फेस्त आज आमी आचरण करता. आयच्या इंग्लिश नियाळांत हांवें पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला. हांगासर आयच्या वांजलाचेर सांगता नियाळ करूंक आमकां आमी तयार करया. त्या पयले देवाचें उतर आमी वाचया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वळी 12 तावन 19 पर्यंत. त्या दिसांनी मागणे करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणे करून करसिली. दीस उसवाडतच आपल्या शिसांक ताणें सरशी आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून काडन तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें. हे 12 जण हे सिमांव जाका ताणें पेद्रू म्हूण नांव दिलें आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, मातेव आनी तोमास, अल्फेवचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटले तो सिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. उपरांत जेजू तांचे संगता दोंगर देंवन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जोमो ताचे बोवारी आसलो. तशेंच सगळ्या जुदेया प्रांतांतावन जेरुजलेम शहरांतावन आनी दर्या किनारेच्या तीर आनी सिदोन शहरांतावन एकठांय जाल्लो एक व्हड लोकां जोमो थंय आसलो. ताची शिकोवण आयकूंक आनी आपापल्या पिडेशिडेंतली गूण जावंक जाय म्हणून थंय तीं आयलेलीं. देवसराचे उपाद्र भोगतेलीं तीं थंय येवन बरीं जातालीं. जेजू तावन दैवीक सकत बायट सरन सोमेस्तांक गूण करतालीं. देखून तो लोकां जोमो ताका आपडोंक म्हूण उर्डतालो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी सा सिमांव आनी सा जूद ह्या दोगां आपोस्तलांचें फेस्त आचरण करतना पवित्र पुस्तक जो वांजेल आमी आत्तां वाचलो आमकां एका दोंगराच्या तुदयेक आपोवन व्हरता. आनी ही दोंगराची तुदी जावन आसा मागण्याचो, विंचोवणेचो आनी मिसांवाचो पवित्र जागो. अ सेक्रेड प्लेस ऑफ प्रेयर, चॉयस एंड मिशन. आतां ह्या एका प्रशांत आनी एकसुऱ्या सुवातेंत जेजू सगळी रात मागणे करता आनी त्या उपरांत आपणाच्या शिसांक तो विंचता आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार पवित्र सभेचें फावंडेशन तो घालता. आनी आमकां कळटा की त्या मागण्यातावन हर एक मिसांव, हर एक आपोवणें सुरू जाता. आनी हें मिसांव जेजूच्या वा देवाच्या काळजांतावनूच सुरू जावन मनशा चरित्रे भितर घुसता म्हळ्यार भितर रिगता. आतां ह्या एका पाडतळार आयचो वांजेल आमी 3 वांटेकरन नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पयलो विशय, आयच्या वांजेलाच्या सुरवेची उतरां अशीं आसात. मागणे करूंक म्हूण जेजू एक दीस दोंगरार सोडलो. सगळी रात ताणें देवा लागीं मागण्यांत करसिली. दीस उजवाडतच आपल्या शिसांक ताणें सरशी आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून काडन तांकां धर्मदूत म्हूण नांव दिलें. सो शिसां मदल्यांक ताणें विंचलां, ते जावन आसात 12 जण आनी तांकां धर्मदूत म्हणून ताणें नांव दिलां. आनी तांकां विंचच्या पयलें सगळी रात ताणें मागण्यांत करसिल्या. आतां हो एक निर्धार धर्मदूतांक विंचचो एक सादारण ऑर्डिनरी विंचो एक निर्धार न्ही. बदलाक ही एक घडी सर्ग आनी संवसार भेटची वा दैवीक राजांव वा जाणवाय मनशा चरित्रेक भितर रिगची. आनी जेजू आमकां सांगता की आमी हर एक विंचोवन, जे विंचोवन आमचें जिवीत रुपीत करता, आमचे संबंध बांदून हाडटा, आमचे समुदाय वाडयता आनी आमच्या मिनिस्ट्रीक, आमच्या मिसांवाक एक सकत कितें आसा असलें विंचोवन करच्या पयलें आमी पयलें बापाचो ताळो आयकूंक आसा. म्हणजे आमी मागणे करूंक आसा. खंयचेय विंचोवन करच्या पयलें आमी देवाचो सांगात सोदूंक आसा.
जायते पोटी मुगळ भोवन निबडिनो मागण्यांत वेळ कुरसूंचाकी आमी कामाक धांवतां. वी रश इन टू एक्शन बिफोर वी एंटर इन टू प्रेयर. पूण आज जेजू आमकां स्पश्ट सांगता की जर तूं ताचे मुखार मौन जायनाय जाल्यार तुका खंयचेंच उतर उलोवंक धाडूंक जायना. म्हळ्यार देवा मुखार आमी मागण्यांत वेळ करचिल्यार मात्र आमकां खंयच्याय मिसावाक तो धाडूंक शकता. यू कॅनॉट बी सेंट इफ यू हॅव नॉट फर्स्ट बीन सायलेंट बिफोर मी. सा सिमांव आनी सा जूद. सा सिमांव जायत्या उर्बेन बरलोलो आनी जूद एक बरवोशाचो मनीस. दोगांनी तांचे मिसांव न्हय कामांत सोदून काडलेले. नॉट इन एक्टिविजम बट इन सरेंडर. बदलाक आपणाचें जिवीत सोम्याक समर्पोवचे मुखांतर त्या एका संपूर्ण समर्पणांत तांणी आपणाचें मिसांव सोदून काडलें आनी तांच्या मिसावाचें जैत जेजू लागीं तांणी करसिल्ल्या त्या साळवळेतावन वाडलें. त्या देखून मुगळ भोवन निबडिनो आमच्या खासगी नियाळाक एक सवाल. वेन वॉज द लास्ट टायम आय अलाउड प्रेयर टू शेप माय डिसिजन. तुवें तुज्या जिवितांत खंयचो एक निर्धार घेतलेलो उडासाक काड आनी तो निर्धार घेवच्या पयलें तुवें मागण्यांत वेळ करसी लागीं. तो निर्धार तुवें कशें केल्लोय, तुजे इतल्याक केल्लोय की वा देवाचो आदार मागलेलो आसा, हें एक थोड्या वेळाक तूं चिंतून पळय आनी उपरांत हो ऑडियो मुखारसून आयक. आमचो संवसार मुगळ भोवन निबडिनो जायत्या आवाजाचो संवसार आनी मात न्ही हर एकलो बिजी आसा आनी हर एकलो आमसोरांत आसा. आतां असल्या आमसोरी आनी आवाजान भरलेल्या संवसारांत नॉयझी आनी हरीड वर्ल्ड जेजू आज आमकां एका दोंगराच्या तुदयेक वचूंक आपयता. दोंगराच्या तुदये म्हळ्यार खंयचोय दोंगर आमी सोडून वचोचें म्हूण न्हय, बदलाक मौन सांबाळूंक, मागणें करूंक आनी देवाक आयकूंक. हो पयलो संदेश आयच्या मांजेलातावन आमी जोडयेत जाल्लो. दुसरो विशय मुगाळ भोवन निबडिनो जे कितें जेजून 12 धर्मदुतांक विंचलेलें आसा ते कोणी डिग्री जोडलेले वा डॉक्टरेट केल्ले वा IT प्रोफेशनल्स न्हय, ते सादारण मनीस. थोडे मासली पाकतले, थोडे तिरवो कलेक्ट करतले, थोडे देशभक्त, थोडे दुबावी, अशें हर एकलो तांच्या एका स्वभाव असो ऑर्डिनरी मनीस. आतां सा सिमावाक आमी घेतलें जाल्यार ताका आमी देशभक्त म्हणटा. देशभक्त म्हळ्यार एका देश खातीर विशेष भक्ताचो मनीस आनी हे असले मनीस देशा खातीर कितेंय करूंक तयार आसात. आतां आमी तांकां मूळभूतवादी म्हणयेत, नॅशनलिस्ट म्हणयेत. तो वळच्या एका राजकीय पंगडाचो मनीस, अ रॅडिकल पॉलिटिकल ग्रूप. जूद तद्देव आसा पळया, तो बरवशाचो मनीस. जे कोणा थंय बरवसो ना तांकां बरवशान बरसो तसलो एक मनीस. आतां ह्या दोगांकी जेजून विंचतना तांणी परफेक्ट जायचे, तांचे ते असचे उणेपण तांणी पयस करीचे, 100 out of 100 तांकां मार्क्स मेळचे म्हणून जेजू राखलेलो ना. बदलाक ते अस्कत आसतनाच, तांचे थंय उणेपण आसतनाच जेजू तांकां विंचता आनी ताच्या मिसावाची वा ताच्या त्या संपूर्णतेची साधना जावन तो तांकां मुखार धाडटा. वय मुखार भोवन निबडिनो हांगासर आमकां एक बरवसो आसा. कितें म्हळ्यार आमचें आदलें जिवीत कितलेंय उणेपणान भरलेलें जावंक पुरो, आमच्या आदल्या जिवितांत कितलीय अस्कतकाय आसा जावंक पुरो, तितलें म्हणटच आमी खंयच्याय प्रयोजनाक पडना, आमकां देव विंचिना, आमकां देव धाडिना म्हूण आमी निराशेन भरचें न्हय. आमची अस्कतकाय आमच्या मुखल्या मिसावाक तयार करता. सिमावतें आसली ती भक्त वा झील म्हणटा आमी, तो संवसारी एक क्रांती हाडूंक उपयोग करतलो. पूण आतां तीच भक्त कितें जाता, देवाचें राज बांदून हाडूंक जेजू उपयोग करता. जुदासो भावार्थ एका रितीन अस्कत आसलो वा एका रितीन तितलो भायल्यान दिसून येनातलो, आतां कितें करता, तो निराशेन भरलेल्यांक बरवसो जावंक पावता. त्या देखून ताका पेट्रन ऑफ होपलेस केसेस म्हणून आपयलेलें आसा. वय मुखार भोवन निबडिनो आमच्या जिवितांती देव आज आमकां आपयते आसा.
वा असरेंस बदलावन आमच्या जिवितांत ती करते आसा. कितें करते आसा तो? ट्रान्सफॉर्मिंग ब्रोकननेस इंटू मिशन. आमचे ते असली अस्कतकाय मिसांव जावन तो बदलता. फेलियर्स इंटू फायर. आमचे ते असली सलवणी उजो जावन उर्बा जावन तो बदलता. आनी विकनेस इंटू विटनेस. आमची अस्कतकाय तो साक्ष जावन बदलते आसा. आतां सवाल मुगाळ भोवन आनी भयणीनो परत्यान आमचे इतल्याक नियाळ करचे खातीर, एम आय विलिंग टू बी चोजन इवन वेन आय डोंट फील वर्दी. म्हाका हांव योग्य न्हय म्हूण बगता, म्हणजे तें आसा, म्हणजे तें हें आसा म्हणून आमकां भोगूंक पुरो. पूण असल्या अस्कतकाय ती हांव देवाक म्हाका ताचें साधन जावन विंचच्याक सोडटांगी. जाप सोदून काडूंक प्रयत्न करया. आतां आखरेची गजाल ह्या वांजेलातावन आमी नियाळ करची. जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरन सोमेस्तांक गूण करताली. हें आयच्या वाचपाच्या आखरेक आसा. जेजू दोंगरार तावन ताच्या शिसा सांगाता सकयल देंवन ते आसा. आतां असल्या संदर्भार दैवीक सकत ताचे तावन भायर सरन सोमेस्तांक गूण करता. न्हय मात्र जेजू तावन ती दैवीक सकत वाळताली, शिसां तावनी वाळताली. कित्याक ही एक मॅजीक न्हय, बगार तांणी जेजू सांगाता वेळ करशिल्लो. केन्ना आमी जेजू सांगाता मेटां काडटा ताचें हाजीरपण आमचे मुखांतर वाळटा. खंय वाळटा? पयलें आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या शेजारा, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या कामाच्या जाग्यार. सिमांव आनी जूद हांणी तांचेच विशयंत सुवार्ता परगट केल्ली ना. खंयसर सक्कड तांकां धाडलें, खंयसर सक्कड ते गेले, तांणी जेजूक वेलें. आनी आजय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, केन्ना आमी दयाळ जाता, केन्ना आमी दयाळाय दाखयता, केन्ना आमी बक्षिता, केन्ना आमी आनी एकल्याक भावार्थांत वा ताच्या त्या एका अस्थिर सिट्युएशनांत थिरसणेन रावंक आदार दिता. देवाची कृपा आमच्या मुखांतरी वाळटा. ते देखून आज आनी एक सवाल आमी आमकांच नियाळाक विचारूंक फावो. जेन्ना लोक म्हजे सरशी आयिल्ल्या वेळार, जावं पुरो म्हजी बायल वा घोव, म्हजी भुरगीं वा म्हज्या कुटुंबांतलीं वडिलां वा कोणी एकलो गरजेवंत म्हज्या फिरगजेंत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या शेजारात वा म्हज्या कामाच्या जाग्यार म्हजे सरशी एकलो आयिल्ल्या वेळार तो म्हजें तें कितें पळयता? जेजूचें हाजीरपण पळयता की वा म्हजो हंकार पळयता? म्हजें तें असली शांती पळयता की वा म्हजें तें असलें रेस्टलेसनेस पळयता? जर आमी सुमयाक लागीं रावता तेन्ना आपापीन्स म्हजे तावन कृपा वाळटा, म्हजे तावन सकत वाळटा. ती सकत नाटकी रितीन पळोवंक मेळना जावंक पुरो, पूण ती सकत नीज. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आयचें फेस्त केवल ह्या दोगां सांता विशयन न्हय, तें फेस्त म्हजें आनी तुजे विशयन. कित्याक आमी जावन आसा आयचे जिवंत आपोत्सोल. आमकांय ह्या सिमांव आनी जूद भशेन ऑर्डिनरी जिवितांत आपयलां ताचें राज बांदचे खातीर. आनी राज बांदतना आमकां मागण्याचो नांगोर जायचे, एंकर्ड इन प्रेयर. आमकां आमच्या अस्कतकायेन विंचलें आसा, चोजन इन विकनेस, पूण आमकां ताच्या आत्म्याच्या सक्तेन भरलां. वी आर एम्पावर्ड बाय हीज प्रेझन्स. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, बरवोसो उणो जाल्ल्या ह्या संवसारांत आमी बरवोशाचे आपोत्सोल जावया. ते देखून आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो म्हणटा, तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. आज सोम्या विशयंत घासचो म्हजो आनी तुजो ताळो सगळ्यांनी घासोंक जाय. न्हय आमचेच विशयन गाजोवचें, बगार सोम्या विशयन गाजोवचें. तर ही एक कृपा मागून हें किर्तन आतां आमी सांगाता मागया. श्लोक. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचो वावर परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगत आसा. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळीत आसा. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. शब्द ना उतरना. तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकूंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. तांचो संदेश संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी
तशीच आता आणि सदांच सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एलोरा चियारा कॅस्टेलिनो देरेबायल मंगळूर तावन, फेरोल सेरावो कुवेट तावन, जॉन फेर्नांडीस सिर्सी कारवार तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच आज देवदीन नोरीन मेंडोन्सा मुंबई हिसो जल्माचो दीस. ती अंतरल्या सर्वेस्पर देव तिका सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.